Mong tu cha pi tu sulun kai tao tu chi moi ma nawata kui pi tu chi ai cha di sa mono hallelujah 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 Fantlo proka surya Jesu to Somi to am cha chi bang zo Moka zo at moka zang pola Somi am chi modi ye von raula Hallelujah Hallelujah Bom nirang तुझ्या भीतर सरून Kai tao tu chi moi ma वाटाम कीर्ती तुझी आयच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. Tumche soveransu बाबा म्हणिलो आयचे दिसा आमी बाग्योंत रिताची दबाशान परब समोरमतांव. आमकां मायनेकारांक आनी आख्खे पवित्र सभेक ती जावन आसा सोंसणीकायेची ओस्तोरी, कोश्ट काडटेली ओस्तोरी. एकाच दिसा ती जल्मली 22 वेर आनी त्याच दिसा ती मेली 22 वेर. आयज ह्या मिसान वांटो घेता आसतना सोंसणीकायेन आमचें जिवीत मुखार व्हरूंक, भावार्थान वाडूंक आनी हे भाशेन देवाची खुशी सोदून काडूंक ह्या मिसांत आमकां मागुया. आनी आमकां मागता आसतना म्हजेय पासत मागात जेन्ना आयज हांव म्हज्या जल्माचो दीस समोरमता आनी त्याच बरोबर पाद्रीपणाचो दिसूय समोरमता. तर खरेंच म्हज्या जिवितांत सोंसणीकायेन हो गंवडीक वावर करूंक आनी देवाची खुशी सोदून काडूंक म्हाका आदार मेळूंक ह्या मिसांत मागात. आनी आमची मिसाची भेट फडादीक जावंक आमी पातकां आदारल्यान जायते पावटी आमी सोंसणीकायेन जियोंक नात. पातकांचो उगडास करून जेजू लागीं माफी मागुया. आनी माफी मागून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बोड प्रात. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आज पासून देव आमकां राखता, बागेंत रितान आमकां राखल्यात. देवाक आर्गां मोहिमा दिवया. पूण स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसार पदवेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आनी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. महिमा देवाक
स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी. Sophia Jesu Christa, Bapaच्या एकल्याच पुता, Sophia देवा, देवाची श्री, तो संसाराचे पाप काताय, आमची कातरून तो बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवाक, पूर्ण स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी. पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. महिमा देवाक, पूर्ण स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, प्रिती मोगाच्या आनी सोंसणिकायेच्या गुणांनी नेटोवन भाग्यवंत रिताक तुवें श्रेश्ठ केली. तिच्या पुण्या आनी मागण्यांच्या धोरमान आमी आमचो दिसा दिसाचो कुरी सोंसणिकायेन उबारूंक आनी असो तुजो सदां मोग करूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून कोरीतकाराक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी देवाचें आपोवणें मेळ्ळोलीं मनशां कोसलीं तीं तुमीच पळयात. मनशाचे नदरेन तुमचें मोदें जाणारां वा पदवेदारां वा उंच कुलाचीं चडशीं नात. तरी जाणारांक लोजेक घालूंक जें कितें संवसार पिशें म्हूण दवरता तेंच देवान विंचून काडलें, आनी शोकतेक लोजेक घालूंक संवसाराक असोक्त म्हूण लेखतात तेंच देवान विंचून काडलें. तशेंच संवसार होलकी किंकोट कसलेंच मोल नासलोलीं म्हूण दवरतात तांकां मोल आसलोल्यांचो नाश करूंक देवान विंचून काडलीं. हे पोरी कोणाच्यानूच देवा मुखार आपली बोडाय करूंक जायना. ताच्याच तेण्यांनी तुमी क्रिस्ता जेजूच्या जिवान जियेतात. देवान ताका आमची जाणवाय, आमचें प्रमाणीकपण, आमची पवित्रताय आनी आमचें तारण करून दिलो. देखून बरयलोलें आसा ते प्रमाणें बोडाय दाखोवंक सोदतात ताणें सोम्या सवें बोडाव दाखोवची. देवाचें उतोरें. आयकोल्या देवाच्या उतराक जावं दी. सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्काय. सर्वेस्परा तूंच मोजें दायज. तूंच मोजें पात्र, मोजें दादजोणें तुज्याच आदीन राखून दवरलाय. जाबाब सर्वेस्पराक तूंच मोजें दायज. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातच्या पोऱ्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच आलो ना. जाबाब
सर्वेस्पराक तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोद्ती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जाबाब, सर्वेस्पराक तूंच म्हजें दायज. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. तुमच्या भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपुणूच कालतो जाता तो ताका देव उंच काडटलो म्हणटा सोमी. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Sorves por तुमचे सोवे आसू. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, स्वर्गीचें राज बारकायेची मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक किरीत मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या बाबा म्हणिदो, जशें हांवें सुरवातेक सांगलां, भाग्योंत्रिताची परब आयज आख्खी पवित्र सभा समोरमता. भाग्योंत्रिता इतालिया कासिया गांवांत जल्मली 22 आनी मेली 22. आनी ते पासत तिची परब 22 पवित्र सभा समोरमता. भाग्योंत्रिता ल्हानूच आसतना मोटवाशी जिवितांत मिसोड जावंक सोदतालें, माद्र जावंक सोदतालें. पूण जेन्ना मांयक पांय कशी नासली आनी मायन पायन एका चेड्याक तयार केल्लो, ती राजी जाता काजराचो साक्रामेंत जोडूंक. जोडटा काजराचो साक्रामेंत, म्हणटा ही देवाची कशी. देवाक जाय तशें हांव करतली. आनी काजार जाता. काजार जाल्या उपरांत दोग चेडे तिका जातात, ट्विन्स. पूण तिचो घोव मातशें धोर नासलो कसो. जाय तें भाग्योंत्रिता मागता, समजायता, ताका सांगता. पूण थोड्या कसल्या केस्तांवांक लागून ताचो घोव सांपडटा आनी एका दिसा ताका जिवेशी मारतात. ताचे वाडलेले पूत दोग जाण दोगूय म्हणटात आपूण राग काडटलो बापायचो, कोणें जिवेशी मारला ताचो, अशें म्हणटात आनी येवजितात. तेन्ना भाग्योंत्रिता ही आवय म्हणटा, बाबा तशें करिनाकात. जाय ती मागता पूण ते कशेंच आयकनात, मांयचें आयकनात. तेन्ना बाबा म्हणिदो ती मागता, भाग्योंत्रिता मागता, सायबा म्हज्या पुतांक कसल्या पातकांत घालिनाकात. तुका जाय व्हर ताका, संवसारांतले नपयत कर. आनी मागता. आनी खरेंच एका दिसा देव ह्या दोगांय पुतांक कसली पिडा धाडून तांकां व्हरता. बाबा म्हणिदो
भाग्यवंत रिता एकटीच उरता. 30 आनी 8 वर्सांची आसतना माद्रीपणाचे संस्थेंत भितर सरता. जोरी तिका जायत्यो आडकोड्यो कोश्ट तरी आसतना सोंसणीकायेन ती रावता आनी शेकी सांत जोआन बातिस्ता लागीं मागून हेरां भाग्यवंतांची मजत मागून शेकी ती कॉव्हेंतांत भितर सरता. माद्र जाता. माद्र जाल्या उपरांत भवमणिदो दुबावना कॉव्हेंतांत जायते कोश्ट सोंसणीकाय तिका काडचे पडटात. एका दिसा 60 वर्सांची आसतना ती कुर्सा लागीं मागणें करता आनी मागणें करता आसतना तिका एक कांटो येता जेजूचो आनी तिका कपलार तोपता. त्या दिसांतान ती कोश्टवता. तो गायो जेजूचो घावो तिका पडटा पूण सगळें सोंसता. एका दिसा जेन्ना तिका गोमता आपणाचेर मरण येतलें म्हणून सगळीं ताचीं भावां भयणां माद्र्यो एकठांय जातात आनी जाणात एक भाग्यवंत अस्तुरी रिता मोरता. आनी तेन्ना कोण एक बायल शेजान थंय सरली येता आनी विचारता रिता तुका कितें जाय. तेन्ना सांता रिता म्हणटा पोडे म्हज्या घरा वच आनी थंयसर त्या गार्डनांत एक रोज आसतलें तें हाड. ही बायल भायर सरता आनी म्हणटा ह्या काळार रोज जानेराच्या म्हयन्यांत सगळो दव पडटा स्नो बरफ पडटा कशें रोज आसतलें. पूण तरी आसतना भावमणिदो भावार्थान ही ओस्तरी वेता आनी खरेंच तिच्या गार्डनांत तें रोज मेळटा. तें रोज घेवन येता आनी रिताच्या हातांत दिता. घोडो नासलेल्या वस्तूंची आस्कारीन सेंट ऑफ द इम्पॉसिबल ह्या रोजाचेर हे ओस्तरेक गोमता आनी तेन्नातान रिता खुशाल जाता. रोज आपणाच्या हातान. थोड्याच दिसांनी ती मोरता आनी मोरता आसतना म्हणटा आपणाच्या माद्रींक पोडे बरे भाशेन रावात. दुसऱ्यांकूय म्हणटा झगडो नाकात सोंसणीकायेन जियेयात आनी मोरता. बघा म्हणिदो आयज केरी भाशेन तिची परब आमी समोरुमता. आमी केरी भाशेन बघा म्हणिदो तिचो आदार मागुया. आमी सोंसणीकायेन जियोया. हो व्हायरस आयिल्लो आसा सोंसणीकायेचो गूण आमकां मागुया. जायते फावटी सोंसणीकाय ना जावन आमी बेजार जातात भायर सरतात भोंवतात. मास्क ना थोडे फावटी सोशल डिस्टन्सींग ना कित्याक आमकां सोंसणीकाय ना. आमकां भायर सरोंक जाय. आयज भाग्यवंत रिता आमकां मागता आमी कितें भाशेन बरे भाशेन सोंसणीकायेन जियोंक. सोंसणीकायेन जियेलीं जाल्यार देवाची खुशी आमी पाळटल्यो. त्रास आसतले कुरीस आमकां आसतलो कांटो आसतलो कपलार भाग्यवंत रिताक पडलो ते भाशेन पूण हातांत रोज आमकां मेळटलें एका दिसा. भाग्यवंत रिताच्या हातांत आमची इगोर्जेंत पासून रोज आसा. सदांच तिच्या हातांत रोज. आमची इगोर्जेंत तिची केरी भाशेन रेलीक आसा. तिच्या माद्रीपणा वेलो कुडको आसा आनी ते पासत व्हडलें दायज आमकां आसा. आनी दायज आसा जाल्यार सोंसणीकायेन आमी मुखार वचुया. सदांच देवाची खुशी सोदुया. कितें म्हाका जाय कितें देवाक जाय तें गरजेचें. आनी ते पासत खरेंच ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना दिसाचे दिसा सोंसणीकायेन जियोन देवाची खुशी कितें ती सोदून जसो आयज जेजू पासून म्हणटा केरी भाशेन ह्या संवसारांत वैभवान तुमी मुखार वचात. देवाची जाणवाय सोदात. देवाचें राज सोदात. आनी देवाचें राज सोंसणीकायेचो गूण. होच गूण हेच मिसाचे भेटेंत त्याच जेजूक आनी भाग्यवंत रिताक आमच्या आस्कारणीक फुडें घालून ह्या मिसांत आमकां मागुया. उबी रावया आनी खरेंच आमकां सोंसणीकायेचो गूण देवाची खुशी कितें ती सोदून काडूंक थोडी मागणी बापाक घालून ताची मजत आमकां मागुया. भाग्यवंत रितान आपल्या मागण्याच्या आनी सोंसणीकायेच्या जिविता वरवीं देवा सरशिल्लीं पयस आसुल्ल्याक लागीं हाडली. तशेंच
आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी करूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. भाग्यवंत रितान आपल्या दोगूय पुताक वायटाक ओडोन बेता तेन्ना क्रिस्ती भावार्थ आनी तत्वां तांचे भितर परतून भितर रिगोवन बरी वाट ताकूंक आदार दिलो. तशेंच आमच्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां सवे करूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. भाग्यवंत रिताचे मजतीन आमा समेस्तांक ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंतले निवारूंक तिचे मजतीन ह्या दुयेंसाक वॅक्सीन मेळूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. आनी आयज जेन्ना आमचो पाद्विगार फादर एंथनी वाज आपलो जल्म दीस आनी पाद्रीपणाची मागणी घेतलो दीस समोरता, तो ताचे सैमीक जिविता पासत आनी पाद्रीपणाच्या जिविता पासत देवाक आर्गां दितना ताका भोव पवित्र त्रित्वेन राखूंक, सांबाळूंक आनी बरे भलायकेन दवरूंक आनी ताका सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूट कर. होय बाप्पा, ही आमची मागणी आयच्या दिसा ह्या मागण्यांक तुजी कुशी जाल्यार जबाब दी आनी तुजी सोंसणीकायच्या गुणांनी आमकां नेटोय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने बेलार गीत घेऊया. हिम नंबर C2. म्हज्या बाबामनिदो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या भक्तां खातीर भोव करून भाग्यवंत रिता खातीर तुका वाखाणूंक भक्तीपणी फावत हो योद्न आमी तुका भेटयता. ताची तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी ताचे वरवीं सासणाचें सूख जोडूंक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा सासणाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बुनोदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योद्धनान आतल्या योद्धनांक सपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत वपून दिलो तेन्ना आपूण करो यादनीक करो आल्तार
आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सोरीच्या सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगत्याची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुत्सामाने पुनर्जीवन होना पूर्वी तुवे नामका सोडून सोंग्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान, सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां चेष्टागुतीन मेल्यात समेस्तांच्या परचोरी तुमकां मोड पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आज बो करून वाडदीस समरपतलो फादर एंटनी वाज, तशेंच पाद्रीपणाचो दीस समरपतलो. ताचेर चिखाक लोत देवय. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बागेन सोबोती बागेन दोन तास सर काडटुका मानल्यात
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्यवन रिता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी थंय सादाची मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर बदवेदार बाप्पा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. भाग्यवंत रिता पासियेंसान सोंसणीकायेन मुखार गेली आनी देवाची खुशी केली. आमी आमच्या जिवितांत सोंसणीकायेन जियोंक आनी देवाची खुशी सोदून काडूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया आनी म्हणुया. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. ओय बाप्पा सर्व वायटांतली आमकां निवार आनी दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार कागलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली तूं वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवत चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. सुमयाची शांती एकामेकाक वांटुया. शांती. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो पळय जेजू आसा आमची गिरेस्काय आमचें दायज आनी सोंसणीकायेचो देव. ताची खुशी करूंक आयज हो जेजू आमकां उलो मारता. सोंसणीकायेन ताका आयकून घेतात ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुर्रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ. म्हज्या देवा, आयज मिसाचे भेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना पूण कुमन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा. कॉन्सेक्रेसांवांची उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या घोटायेन आनी कुरपेन भर. आयच्या दिसा हांव भेटतां तांच्यांत म्हाका तूं दिसूं दी. तीं म्हाका बेसांव जातात तशेंच हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन.
परतूया. प्रितीच्या बापा, भाग्यवंतरिताच्या पोरबेच्या समारंभा समयार तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां दादोशी केल्याय. नितोड काळजांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे देखीन आनी उतरान हेरांकूय मोगान तुजी सेवा करूंक शिकोवंक जेजूच्या कुडी रोगताचो आमकां सदांच आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सगल्यांक तुमकां पातकुराच्या नांवान भाग्यवंतरिताची बरी परोप तुमकां आमी आवडयता. दुसरे सुवातेर मिसाची डायरी आयलेली आसा. फाल्यांतान 23 ऑफिसांत येवन तुमची म्हयन्यांची, वर्साची, 2 वर्सांची, 3 वर्सांची सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली येवन बरयात मिसां. मागीर जुनाचे 10 तारखेर हेरां मिसां. ही मिसां आमी घेतल्या जरी तो लॉकडावन काडलें जाल्यार, ना जाल्यार आमी प्रायवेटली मिसां भेटयतल्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. दिमी घालुया. भाग्यवंत रिताचे मागणे. भाग्यवंत सांबाळणारा आकांताक सांपडलेल्याचे मोगार रिता, पाव म्हाका दाखोय कुणा तुज्या आसऱ्याची मोजेताय. माग म्हजे पासून तुज्या आसऱ्या वरवीं म्हज्या मागण्याक आदार दी देवा मुखार. आनी मेळून घे म्हाका कृपा वाडो सोकोर मोजेताय सेगूण भावार्थाचो, बोरमाशाचो, सोंसणीकायेचो आनी मोगाचो. दिशें कोर म्हाका हें खोरें आनी बऱ्या पुताचें कशें देवसांव कोत नासलेल्या आंकवार देवाचे मायेचें निवार म्हाका सगळ्या आत्म्यांच्या कुडीच्या वायटांतलो. अदीक करून मेळून घे म्हाका उपकार जावं मागता. उपकार तुजे मुखार घालता आनी विस्वासान रावता. देवाच्या आनंदाक उपकारूंक, ताळणें जैत व्हरूंक आनी सगळ्यो आडकोडी पयस करून हांव एक दीस पावच्याक स्वर्गार आठोवंक आनी बगूंक सदांकाल बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचा सांगता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी आतां रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. Santa Rita, ascarin आमची, सर्गीच्या दापान निसून काडलोली. सस्या गांवचे बागेन रोयली, जेजूच्या मोगान फुलोयली.